फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. तर फ्रेंड्स, आज सकाळचे रेडी जाला आणि आज आसा माझ्या भुरग्याच्या स्कुलान जनरल बॉडी मिटींग. सो अशें वर्सा 2 मिटींग जाता आणि ताका लागून भुरग्यांक आयज सुटी दिल्या. सो भुरगीं न्हिदल्या. हांव रेडी जाली. शार्प 8 o'clock मिटींग स्टार्ट जावपाचें आसा आणि 7:30 जावन क्रॉस जाली. सो आतां जस्ट भायर सरता. सो फ्रेंड्स, पावले हांव आणि हें फादर आग्नेल सेंट्रल स्कूल पिलार, जे पिलार जंक्शना कडेन पळय आसा न्ही, सो ते आनी हांगा फुल्ली CBSE बोर्ड रायट फ्रॉम नर्सरी टील 10th स्टँडर्ड पर्यंत आसा. हितून एज्युकेशनल फेसिलिटी हांव हें कित्याक शेअर करता, कित्याक तर खुबशीं जाणां हांगा लागीं पळय आसा न्हू, म्हाजे विडियोज पळयता, चॅनल पळयता, तशी खूब जाणां विचारता की म्हळ्यार ल्हान भुरगीं आसा तांकां एडमिशन करपा जाय जाल्यार विचारता स्कुलाचे बद्दल, कशें आसा तें स्कूल, कशें कितें आसा, एडमिशन केन्ना करपाचें कितें. सो कित्याक सांगता की थ्रू म्हाजे चॅनल एक इन्फॉर्मेशन मेळटली, हांगा लागीं कोण रावता त्या स्कुलाचे बद्दल मातशें कळटलें, ताका लागून हांव हें सगळें शेअर करता. आमची मिटींग बीन जाली आनी मागीर एक आर्ट एग्जिबिशन लायिल्लें. सो आमकां पेरंट्सांक सांगलें की तुमी वचून पळयात. सो आमी गेलीं आनी हें आसा कॅनवस आर्ट. ही जस्ट सिलेक्टेड स्टुडंटा खातीर आशिल्लें. सो म्हाजो चेडोय सिलेक्ट जालो, यशवेंद्र. सो तुमकां दाखयता तेणें खंयची केल्या पळय. हे ऑरेंज कलर आसा पळय सिनरी, ही यशवेंद्रान केल्या कॅनवस आर्ट आनी बाकीच्या भुरग्यांनी बरें केला आर्ट. सो म्हळ्यार म्हाजे व्यू सांगता हांव की म्हाका लागून तर म्हाका तें स्कूल खूब बरें दिसता. खुबश्यो तितून अश्यो बऱ्यो गजाली आसा, जशें की टिचर्स खूब कमिटेड आसा, भुरग्यांक खरेंच बरें अटेंशन दितात आनी जी इन केस स्टुडंट वीक आसा जाल्यार तांकां पर्सनली हेल्प करपाकूय ट्राय करता. इवन बाकीचो सुद्दां स्टाफ आसा, इवन प्रिंसिपल, सगळे तरेन भुरग्याचे जतनाय हो तांकां कशे तरेन वयर सरपाक हेल्प करपाचें तेजेर तेंचें खूब लक्ष आसता. जे इतले ते एफर्ट्स घेता की भुरग्यांक कशें बेनिफीट जातलें, भुरग्यांक कशी ती एक फुलनस येतलो, तांकां फुल्ली ती कशी ग्रो जातली, सगळे तरेन हें खूब ती घेता, म्हळ्यार कॅर घेता. आनी बाकीचे जर पळोवपाक गेले न्हू, बाकीच्यो एक्टिविटीजूय खूब आसता तांकां. तशेंच ऑलिंपियड तरेचे सगळे सब्जेक्टान ऑलिंपियड एग्जाम्स आसता, कोणें जाय तेन्ना पार्टिसिपेट करप. सॅटर्डे एक्टिविटीज आसता, तितून आवटडोर इनडोर गेम्स आसता, आमी जाय त्यो चूज करूंक शकता एज पर द चायल्ड इंट्रस्ट. सो अश्यो बऱ्यो गजाली आसा. सो म्हाका तें सांगपाचें आसलें म्हाजे थोडे व्हिवर्सांक. सो तुमी म्हाजें सगळें आयकता सगळें आर्ट एग्जिबिशन पळयलां आसतलें, कितले बरे भुरग्यांनी केला ते. भुरग्यांनी तरेचे डिफरंट हे 3D पोस्टर मेकींग, मागीर वेजिटेबल आर्ट आसलेले, मागीर मॉडल्स केल्ले डिफरंट एक टॉपीक घेवन. सो तुमकां मातशें शेअर केलें. आनी एक दाखयता तुमकां. आर्वीन वेजिटेबल आर्ट केला तो पळय हो. सो ऑनियन घेवन प्रिंट केला, बट दुसऱ्या भुरग्यांनी खूब बरें केलां. खूब बरें जालां सगळ्यांचें. आनी हें आशिल्लें एक बारीकशी इन्फॉर्मेशन अबावट द स्कूल. आनी आतां वयतलें हांव एक बेबी शावर मेक ओवर करपाक. सो पळयात. तर फ्रेंड्स, आयज एक आसा आमकां बेबी शावर मेक ओवर. आमी वयता रिबंदर आनी जुनान म्हणटा तितलो बिझनस आसना, म्हळ्यार बुकिंग्स बी कमी आसता, कित्याक फंक्शनां तितली जायना न्ही. पूण आमकां ऑलमोस्ट 4-5 तरी केल्या आनी तेन्ना जून 1st वीक वत आशिल्लें, म्हळ्यार पावस तितलो नाशिल्लो. मेयान पावस पडलो लास्ट वीक आनी गांवांत आमी भायर सरतकूच पावस स्टार्ट जाला आनी मातसो सीन कितें असो चल्ला पळय. चड मोठो ना पण आसा, बरो झडटा तो. म्हाज्या वांगडा आसा अपर्णा. दिसता गो तूं? अपर्णा दिसलें. सो
सो फ्रेंड हो आशिल्लो मेक ओवर फॉर अ मॉम टू बी आनी आमी आतां घरा वयता आनी पावस इतलो पडलो मदीं आनी मांडवी न्हंय पळय कशी तांबडी जाल्या म्हळ्यार सारकें मोड येयल्ल्या भशेन खूब पावस पडलो आमी थंय करता आसतना काम आनी आमकां ओल्ड गोवा चर्चीय दिसली। चलात तर फ्रेंड्स आतां आमी घरा वयता आनी हो व्हिडिओ इतलेच बरें नासलो। मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन, तितले म्हणसर बाय।